Bapace ani Budace ani Poveda Miace Menavi. Amen. Survis Portum Jei Salve Asu. Dulce Salve Asu. Mogar Bab Venado. Mure Bukti ani Babatan, Kadegane Sabinichi, Waro, Sumurumo, Ami Hanga Ekauda. Hagabajik Nisar, Ami Vishoy Diatela.
मोगान जिवन कांदेलारिया सायबिणीच्या उजवाडान गोरब्यान बेकोनी हाडुया. ह्या नव्यानाच्या दिसांनी आमी फामिलीचेर आनी फामिलीन आसलेल्या वांगड्यांचेर आनी संबंधाचेर नियाळ केला. आमच्या फामिली मारयेच्या आदारान आमी कश्यो सांबाळच्यो, आमचे संबंध कशे घट करचे आनी प्रश्न कशे सुदावे करचे हे आमी देवाच्या उतरांतल्यान आयकलां. आयचो वाचप आदल्या वरांतल्या पिडेस्त मनशाची वागणूक समाजान कशी आसली हे विशीं सांगता. कोण आसलेल्या मनशाक समाज भायरायता आनी मेले म्हूण वाचता. आमच्या फामिलीक आयज चड करीत जाल्यार कितलेच फावटी आमच्या फामिलींतल्या वांगड्या सोबेन आमी अशीच वागता. फामिलीन घुसपट जाता तेन्ना कश्ट पिडा येता तेन्ना फामील आसुनूय कांय जाणां एकसुरी भशेनची येतात. असल्या वेळार मारये आमकां एक नमुनो जावंक फावो. मारयेचो मोग देवा सोबे आनी दुसऱ्याचे सेवेन जोडलो हो मोग तिणें आपल्या कुटुंबान आपयलो आनी आपलो नाजरेताचो घराबो मोगाचो संतोश करूंक ती पावली. आख्खे तिचें जिवीत देवाच्या उजवाडान वचनायलें. देखून तिका कांदेलारिया सायबीण मुणगे उजवाड शिपडायकरी सायबीण म्हूण वाचता. आयज गुड सायबीणीची परब जाल्ल्यान आख्ख्या संवसाराक भलायकेचो आयतार मनयता. सायबीणीची मजतीन पिडेवंतांक बेकोनी मेळोवंक आनी तिच्या पावलांनी आमी चलोवंक आनी आमी आमच्या घराब्याक मोगाचो संतोश जावं ह्या दोगांची मिसान आमकां बापाची कृपा मागतना आयची परब समोरून गेल्या बाबाक एंड्रो डिसोजा आनी जॉयस डिसिल्वा तशेंच तांच्या दोगांय हुवांक आलिशा आनी जॉयशा तेच परीन तांच्या फामिलीच्या वांगड्यांक कांदेलारिया सायबिणीचे मिलोनीन बापाची गोड बेसावा मागुया. आनी आमकां सगळ्यांक ही पवित्र दिसाची मेळ फळारी जावच्या आमची पातकां उडकून दिवन बापाचें एकामेकाचें भोगसणें मागुया. Ampati surga hari tumpah malam ini, musuhnya besar sesangka, orang syukur dari muraja, orang dari Yesus, awet saya makan dia, om sobran, ya sahaja berusaha sama dia, semua ditentang dari kota, hari tumpah malam ini. Musim yang cerah sekolah lagi, dengan tinggal menurut makna. So pada dia amci kaklut bolu, ada amci patka buksa amka sasnaja jibita bawo. Amin. Tu
सर्वेस्परा आमच्या बापा आमकां तुझ्या भुरग्यांक सदां कूड यत्न्याची भलायकी दी आनी बाणयोंत नित्य परमाराचे विनवणे हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो परदेव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमीन. लेवी शास्त्रांच्या पुस्तकावेले वाचप. मोइसेसाक आनी आरोनाक सोबेस्परान अशें सांगलें, एका मनशाचे खातीर सूज वो गावो वो एक खत आसत आनी तें खडाची पिडा दिसत जाल्यार ताका आरोन यादनिकाशीन वो ताच्या खंयच्याय पुता खडाची पिडा जाल्ल्यान तिसके आंगाक घालचें आनी ताच्या माथ्याचे केस उक्ते सोडचे आनी ताणें आपलो वयलो वोट दाखोवन पोप मारची. मेडो मेडो ताका पिडा आसोसोर तो मेडो उरतलो देखून तो मोळा भायर एकलोच आपले भिरांत करतलो. देवाचें उतर हें. आमचो स्वभाव गावात जातलो.
Bagion Paulun Korinkaram बरयलेले पयले चिटी वेळे वाचप. बाबा भयणीनो, अदीक वाडट्या देण्याचेर तुमचे दोळे लायात आनी सगळ्या परस श्रेष्ठ वाट ती हांव तुमकां आतां दाखयतां. मनशांच्यो आनी देवदूतांच्यो भासो हांव उलयन, पूण म्हाका प्रिती मोग नासत जाल्यार हांव फकत एक वाजटी गान आनी किणकिणत्या कांचाळ्या सारको. देवाचो संदेश दिवचे देणे म्हाका आसत, सगळ्या भुतांची वळख आनी सगळी विद्या म्हाका आसत, आनी दोंगर लेगीन एके सुवातेर तावन दुसरे सुवातेर उखलून दवरूंक म्हाका पूर्ण बाबार्थ आसत. पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हांव कांयच न्हय. सगळे म्हजें आसले नासले तितलें वाटेन, म्हजी कूड लेगून लासूंक दीन. पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हें म्हाका कित्याकूच उपकारना. मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय आनी दया. मोग मसता थंय नाटकाय ना, मोडाय ना आनी गौरव ना. मोग माणसुकेची शीम उतरना, आपलो आदाव सोदिना, राग दवरिना, वायट घेतला ते मनान बाळगिना. उनितीन मोग खुशाल जायना, स्वतान खुशाल जाता. मोग सगळे भोगसूं, सगळे स्वतमानू, सगळ्यांचो गोडवांचो धरूंक, सगळे सोसूंक तयार आसा. देवाचो संदेश दिवचे देणे सोरतले, आठवो पासो उलोवचे देणे नपयत जातले, विद्येचे देणे सोंपतले, पूण मोग कधीच सोरना. देवाचे उतरले Survis portum cei salveasu. Slava परमणे Jesu Christaचे शुभवर्तमा. तिसऱ्या दिसा गालिलेयाच्या काळा गावात एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकय आनी ताच्या शिसाक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूच्या आवयन ताका म्हळें तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हळें, बस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. ताची आवय चाकराक म्हळें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय
जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 धोणां आसली. दर एका 4 ते 6 कोळशे जाताले. जेजून तांकां म्हणले धोणां उदकान भरात. आनी ताणी ती कसोर भरली. ताणें तांकां म्हणलें तांतले इल्ले काडून लग्न उत्सवाच्या कारभाऱ्याक भरून दियात. ताणी तशें केलें. कारभाऱ्याक सोरो जाल्लें उदक चाकून पडयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो. पूण उदक काडलेलें तें चाकर मात जाणो आसलें. देखून कारभाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें सगळ्यांगेर पयलो बरो सोरो दिता आनी लोक बरेच पियेदूच कोणकोण वाडटात. पूण तुवें बरो सोरो आतां भुरग्यांक दवरले. ही आपल्या खुणा मदली पयली खुणा जेजून गालिलियाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा फांकयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर पावार ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान तुझ्या बाबा बडीनो जायतीं वर्सां फाटीं गोंय एका देशांत झूज चलताले आनी दुस्मान ह्या गांवांत येवन ज्या ज्या घरांनी लोक आसा शिपाय घेताले. घरांत लोक आसा जाल्यार पडयताले आनी लोकांक जिवेशी मारताले. घरांत भितर सरतूच लोक तरी कोण ना जाल्यार ते घर सोडून दुसऱ्या घरांत जाता. अशें घरांत सोडीत रावता शिपाय. ही खबर शिपाय येवचे आदीं ह्या धाकट्या गांवांत तांकां खबर पावली शिपाय येतात आनी ते आतां जिवेशी मारूंक येता. लोक सगळो कूड काडटात. असली एका घरांत एक आवय आनी ताका 5 भुरगीं. बापूय ना पूण एक बापूय झुजांत गेला आनी आवयच्यान आतां ते 5 भुरग्यांक घेवन कूड काडूंक जायना. कितें करतली काय? थंयसरूच रावल्यार तशें हांवें म्हणलां शिपाय घरांत भितर सोदतले. घरांत कोण आसा जाल्यार मेळ्ळ्यार ताका जिवेशी मारतले आनी दुसऱ्या घरांत येतले. त्या खातीर ही आवय कितें करता? कूड काडूंक जायना. 5 भुरगीं. तांच्या घरांत आदलें घर तें. घराच्या जमनी पोंदार भंकर रूम म्हूण आसा धाकटलो. ती काडटा 5 भुरग्यांक त्या भंकर रुमान जमनी पोंदार ताका दवरता आनी ती आपूण एकलीच वयता. तुमी म्हणल्यार ती कित्याक वचना? कित्याक हे शिपाय आख्खें घर सोदतात. पूण कोण तरी घरांत मेळत मारले आनी फुडें वेतात आनी कांय सोदूंक वचना चड. त्या खातीर ह्या वयर त्या 5 भुरग्यांक त्या भंकरांत घालतात. आपूण वयर रावता. शिपाय येतात घरांत पडयतात. आवय मेळटा. आवय जिवेशी मारतात आनी शिपाय आतां कोण तरी मेळटा घरांत जिवेशी मारला फुडें वेतात. 5 भुरगीं वाचतात. आवय आपल्याचो सॅक्रिफीस मोगाचो सॅक्रिफीस करता. तुझ्या भावनेनो हांवें म्हणा मोगाचो सॅक्रिफीस. आनी आयचो विशय आसा मोग. मोगान जीवन कांदेलाऱ्या सायबणीच्या उजवाड्यान घोराब्यांक पिकोडी हाडुया. हातूंत आमकां 4 वस्तू आमच्यानी निचोन काडया. मोग, गोराबो, पिकोडी, उजवाड. जाल्यार पयले सुवातेर मोग आनी गोराबो हाचेर नियाळ करुया. आमी सगळीं गोराब्यांतलीं. आमी खंय जल्माक आयल्या? हॉस्पिटलांत म्हणटली. आमी खंयसर घरांत जल्माक आयल्या एका
घोराब्यान जल्मा जाल्यार हो आमचो घोराबो कसो सुरू जाला आनी केन्ना सुरू जाला मूळ कितें वॉट इज द रूट केन्ना सुरू जाता ही घोराबो केन्ना सुरू जाता भुरगें जल्मा घेतच घोराबो सुरू जाता केन्ना जाता जेन्ना एक दादलो आनी बायल लग्न संस्कारणेंत कपलाक विचारतात हांव तुका म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन पाप साहेब आमकां आदलो जो पावलो दुसरो जावन सांत जाला ताचे एका डॉक्युमेंटान फॅमिलियारिस कॉन्सोर्टियो तो आमकां काय बरे भशेन सांगता जेन्ना लग्न संस्कारणेंत एक दादलो आनी बायली कपलाक उच्चारतात तेन्ना दोन वस्तू घडटात तो म्हणटा पयले सुवातेर एक नवो घोराबो सुरू जाता न्यू फॅमिली दुसरे सुवातेर एक घरची पवित्र सभा सुरू जाता न्यू डोमेस्टीक चर्च हे दोन वस्तू घडटात मूळ आसा लग्न संस्कारणेंत जाल्यार लग्न संस्कारणेंत एक घोराबो सुरू जाता जाल्यार हो एक घोराबो मोगाचो घोराबो आसता काय आसतलो जाल्यार लग्न संस्कारणेंत दादलो आनी बायल एकठांय जाल्यार ती मोगान एकठांय जाल्यार काय आजून थंयसर मोग आसा काय आमच्या गोंयांतच भितर सरुया मोगाची गजाल करता आनीच कोण एकल्या तरणाट्याच्या जोंब्यांक 20 years and above तरणाटी तांकां एका यूथ एनिमेटरान असो एक प्रश्न घातलो वॉट इज द मोस्ट डेंजरस एक्टिविटी अकॉर्डिंग टू यू वॉट इज द मोस्ट डेंजरस एक्टिविटी सारकी मारेकार कोरडी करप एक्टिविटी खंयची थोड्यांनी म्हळें बंगी जंपींग म्हणटात ते राजू पांयांक बांदतात उडी मारतात वयर जावन आनी कोणे म्हळें पॅरा ग्लायडींग पॅराशूट घेवन म्हळें उडकी मारप तसले आनी कोण म्हळें रॉक क्लायंबींग तसले पण एकल्या चेडवान म्हळें द मोस्ट डेंजरस एक्टिविटी अकॉर्डिंग टू मी इज फॉलिंग इन लव आसतात कडेन मोगान पडप कोण एकल्यान म्हणा आपूण मोगान पडले आनी सारकेच पडले आनी फसवले मेबी दॅट गर्ल हॅड सम एक्सपिरियन्सीस कित्याक आतांच्या काळात हो मोग जावन म्हणटा हाचो विशय काडलो आसा मोगान जिवया पूण ह्या काळार मोगाची गजाल करशी जाल्यार तरणाट्याच्या मनांत वेगळेच आसतलें वॉट इज लव इज इक्वल टू आनी कितेंच मनांत येता जेजू आमकां वेगळो मोग त्या खातीर ब्रिटिशा बाबडेनो पयले सुवातेर मोग आसा काय जेन्ना एक दादलो आनी बायल लग्न संस्कारणेंत एक जाता तातूंत मोग आसा काय ती आवय मोग आशिल्ले म्हणून तिच्या काळजांत भुरग्यां पासून तिणें आपलो जीव दिलो इतलो खोल तिचो मोग आशिल्लो शी वॉज रेडी टू सॅक्रिफायस हर ओन लायफ फॉर द चिल्ड्रन त्या खातीर आमी म्हणल्यार हें मूळ तरी सारकें ना मोग थंयसर ना जाल्यार घोराबो मोगाचो घोराबो जावंक पावना त्या खातीर आमच्या संस्कृतायेन गोंयांत पोत्तर भितर हांगासर आवयो आसात तुमचे कडेन भुरगीं आतां वाडल्यात थोडी कडेन काजार जाल्यात आसतली थोडी जावपाची आसात आसतली एक घोराबो सुरू करपाची आसात आसतली आमच्या गोंयांत रोखडीच आमची आवय बापूय चेडूं 18 पिरायेचे जाले चेडो 21 वर्सांचे जाल्यार काजार जायना गो न्हवरो ना तुका शेजारी रोखडीच फाटीक लागता आगो तुगे चेडूं काजार जायना ताका 25 वर्सां जाली तुका भियातूच उरतले आनी आमच्या गोंयांत अशेंच घडटा दादलो कडेन पोटीर आसता आनी खंय भायर आसता तो म्हणटा आतां सगळे म्हजे लागीं आसा दुडू बाट घर बुलेट मोटरसायकल आसा पूण बायल ताका जाय जावया सो इट इज ओनली अ फॉर्मॅलिटी हातूंत मोग ना आनी आमच्या गोंयांत चलता आनी हातूंत आमी बी भागी आसात त्या खातीर ज्या घोराबांत मोग ना जाल्यार तातूंत तो मोगान तो घोराबो वाडो ना जाल्यार त्या घोराब्यांत उजवाड ना कोण एक कपल 25 years सेलिब्रेशन करता बरें ग्रँड सेलिब्रेशन तांचें जालें तांचो बेस्ट फ्रेंड फादर आशिल्लो वॉज द मेन सेलिब्रेंट दुसऱ्या दिसा सेलिब्रेशन जातच ताच्या घराक भेटेक येता त्या बेस्ट फ्रेंड तो फादर आनी तो उलयता आसतना त्या सिल्वर जुबली सेलिब्रेट केल्या त्या दादल्या लागीं विचारता yesterday you celebrated silver jubilee बरी जाली व्हडल्यान दवाज्यान what do you feel today
तुका कितें दिसता आयज? आनी तो दादलो म्हणटा आय डोंट फील एनीथिंग. आमकां फादर रोजा म्हणटा खालीच सेलिब्रेशन केला 25 years ऑफ मॅरेज. तो म्हणटा आयज आय डोंट फील एनीथिंग. आमकां म्हणटा वय 25 वर्सां तो म्हणटा जेडूर आमी गो बायलां कशी बरोबर भोंवल्यात, गो बायलां कशी एकाच मेजार आमी बरोबर बसून जेवल्यात, गो बायलां कशी आमी एकोरचेन मिसळ भायल्यात, गो बायलां कशी कुडेक आमी भोंवडेक गेल्या, तियात्राक गेल्या, पिक्चराक गेल्या, गो बायलां कशी आमच्या भुरग्यांक फुडें कितें दिवंक जाय तें आमी दिलें, हें आमी करूंक जाय तें केलां. देयर वॉज नो रिलेशनशीप, संबंद नाशिल्लो, फॉर्मेलिटी आमी करूंक जाय तें केलां. एज अ हस्बंड आय हॅव डन, एज अ वायफ शी हॅज डन, एज अ फादर आय हॅव डन, एज अ मदर शी हॅज डन. इतलेंच. फॉर्मेलिटी करूंक जाय, संबंद ना, देयर इज नो रिलेशनशीप. प्रिशा बावडीनो असलो आमचो एक बरोबर आहे. कितें प्रिशा बावडीनो मोगाच्या संबंधान भितर सरया, कसलो तरेचो मोग आहे. पयलीं स्वादेर ती आवय आमकां दाखोवन करता ते भाशेन लव इनवॉल्विंग सॅक्रिफायस. हांव तुजे पासत कितेंय करूंक तयार आसा. आज राती जाता चेडो आनी चेडो मोगान पडटात आनी मोगान पडटा आसतना ती एकामेकाक म्हणटात. चेडो म्हणटा यू नो आय एम रेडी टू डू एनीथिंग फॉर यू. सगळें कितेंय करूंक तयार आसा. जंप ओवर द मांडोवी ब्रिज पळय आतां अटल सेतू तेजे बसून उडी मारून हांव तयार आसा. आय एम रेडी टू डू कितेंय करूंक तयार आसा. हे काजरा आदी मोग बरो वाडटा चेडो आनी चेडवा मदें आनी चेडो फुलता आनी म्हणटा बरें आसा. काजार जातात. काजार जातूच मागीर बायलेक जाय फर्स्ट डे आसा कितें हाडूं गो ऑफिसांत आसा फोन मारता गो फोन काडटा हा कितें जालें सांग बेगीन. मातशें येता आसतना एक कील साकर घेवन हा बरें चल म्हणटा. कन्वर्सेशन काबार. आदी वरांच्या वरां बरयताली काजरा आदी उपरांत कितें जालें. काजरा आदी जायते फावटी म्हणटाली हांव तुजो मोग करता आय लव यू म्हणटाली. काजार जातूच मागीर कितें जालें मोग खंय गेलो काय तो. ह्या खातीर प्रतीक्षा बावडीनो आयज दोगांत आशिल्ली आसा जर यू आर आस्क योरसेल्फ हाउ ऑफन वी आर से दॅट वर्ड टू ईच अदर. हांव बाबा तुजो मोग करता. काजरा आदी बरें कितें हाडून दिताले थोडे गिफ्ट हाडून दिताले बुकी हाडून दिताले. आतां दितात काय आतां कोणें तरी घडोवंक जाय. आतांच कितें फाटीं जालां रोज डे म्हूण जाला मागीर चॉकलेट डे म्हूण जाल्या आनी काल कितें टेडी बेर डे जाला आसता. काल टेडी बेर डे जाला. आयज आमकां आयस्क्रीम डे जालें. हांवें मागीर कोणाक म्हणलें आय होप दे ऑल्सो मेक लॅपटॉप डे एंड मोबायल डे. लेट्स सी हाउ गुड द लवर्स लव देयर लवर. आय एम रेडी टू गिव इवन लॅपटॉप रोज आनी टेडी बेर दिवपाक सवाय. पण मोग जो आसा तो मॅटेरियल वस्तूंनी आसना. आनी ह्या खातीर आमकां जेजू दाखोवन करता खरो मोग कितें तो. आनी जेजू म्हणटा एका इश्टान आपल्या इश्टा पासत जीव दिवप हाचे परस व्हरतो मोग ना. प्रतीक्षा बावडीनो मोग आसा जाल्यार हांव दुसऱ्यांच्या गरजांक पावता आनी दुसऱ्यांचे कुटुंबीक जिवीत काडोवपाक जरी आसा जाल्यार थंयसर हांव उजवाड हाडटा आनी पेकोवणी दिता. आयज यशू वर्तमानाचें हांवें वाचलां हातूंत आमी पळोवया. हातूंत एक लग्नाची गजाल जाता. हातूंत एक गोराबो सुरू जाल्लो आसा आनी हो गोराब्यान आतां सोबरवणी चलता. कुडीक मोगाची सोबरवणी दिवय पूण तातूंत आतां एक काळोख भितर सरता. सोरो काबार जाता. संकोश्टाक सांपडलेली आसा. कोण पावता आदाराक? जेजू आदाराक पावता. आनी तरेन एके भाशेन ह्या काळोखान पडटल्या गोराब्याक उजवाड हाडटा पेकोवणी दिता. प्रतीक्षा बावडीनो गोराबो आमचो जायते फावटी संकोश्टाक सांपडटा वय की ना. आमकां जायते हाटेपिडी आसात त्रास आसात. आमी हांगा थंय धांवता कोण तरी सांगता ही ती कोणस हात दवरता तकलेचेर डबोज कसो पडटा चल थिंग धांवया आम थिंग धांवया. आनी कोण म्हणटा थंय वच. कित्याक आमच्या गोराब्यान कितें तरी अडचण आयली आसा. कोणाक फुडें कॅन्सराची पिडा जाल्या, कोणाक फुडें सिल्वीस मेळोच ना, पयशे उणे जाल्यात, जॉबलेस आनी आनी वॉटेवर इट मे बी. आमकां आमच्या गोराब्यान आसाच संघर्श. आयज आमी हांगासर फेस्ताक लेट अस आस्क आवरसेल्फ आमचे मागणे कितें काय. व्हॉट इज आवर प्रेयर टुडे. डेफिनेटली आमचे जायत्यो गरजो आसतल्यो. गरजो नीड्स मदीं करून गोराब्याच्यो गरजो आसतल्यो वय की ना. शुअर कितें नाजाल्यार आमकां व्हॉट इज इट दॅट पुल्स मी हियर. कितें म्हाका ओडून हाडटा हांगासर.
मिलाग्र घडटा काय घडना सांगात हांव पयलींच फावट येता ना घडटा येतात आसता जायती म्हाका सायबिडे म्हाजे बरी कितें तरी मिलाग्र घडटली हातूंत काय वायट ना तर जेजूने ह्याच्या शिवर्धनात मिलाग्र पूण ताचे उपरांत कितें काय म्हजें मौन कितें काय म्हजो धर्म पाळप कितें काय हांव म्हजो धर्म पाळटा फकत म्हाका जेजू कितें दिता त्या प्रमाणेच म्हजो धर्म पाळप मेळना जाल्यार धर्म पाळपाचें उणें जाता जायते जाणांनी भावा भयणो मागला ती वस्तू देवा लागीं मेळोंक ना म्हणून धर्म सोडला इगोर्जमाक सोडल्या जेजूक सोडला अशें आमचें जाता काय त्या खातीर म्हजें ध्यान वर कितें काय हांव म्हजी भक्ती करता आयज हांगासर आयना जाल्यार सायबिडे म्हाज्या पांयाची कितें म्हजें कारण उदीक म्हजो बाबाक काडूं दुसऱ्या सगळ्या मोग काडूं म्हज्या घराब्यान जे संकश्ट आसा तातूंत पेकोणी आनी उसवाड हाडूंक ह्या मनान हांव आयला काय त्या खातीर तिच्या भाबीनो जेजून आयज उदकाचो सोरो गेलो जेजून मिलाग केली करी पूण ही जेजून मिलाग केली आपल्याची दोस्तोनी जावंक ना जेजू कितें सांगता काय जेजू ताका कितें कर म्हणटा ती दोणां आसली सो दोणां तो कितें सांगता सो दोणां उदकान भरा सो एके भाशेन जेजू म्हणटा तुका तरी मिलाग जाय यू हॅव टू डू समथींग तुवें बी कितें करूंक जाय आपशेच जायना इतलेंच मागलें म्हण जायना सायबा आमकां सोरो ना सोरो दी सोरो जाय उदकाचो सोरो गेलो जाय उदक तुमी हाडप सो दोणां भरात तुजे गॉन टू होली लँड आलो तुमी पळयतले दोणां कितें भरली ती आनी उदक बी तेन्ना टॅप नाशिल्लें पूण सगळें हाडूंक जाय आसलें लागीं फुडें पयस मिन्स देर इज वर्क इन गॉड तुजो वावर आसा तुवें हात बोट घालूंक जाय तेन्ना पेकोणी येतली तेन्ना खातीर पिशा वावडे घोराब्यान पयले स्वादेर पेकोणी जाय आय हॅव टू डू समथींग हांवें कितें तरी करूंक जाय म्हज्या घोराब्यान ती पेकोणी हाडपाक म्हजे हात बोट घालूंक जाय What do I do when things fall apart? जेन्ना आमच्या घोराब्यान फुटी पिटो सरता तेन्ना ती फुटी परतून नव्यान जोडूंक आनी घडोवंक हांव कितें करता What do I do? Do I do anything? हांव कितें तरी करता काय पूण म्हजें धोरण काय कितें जाता तें जावं पळोवंक पाड अशें कितें म्हजें पळोवंक Do I do like that? त्या खातीर पिशा बाबडेनो हांवें मोगान घोराबो म्हजो वाडयतलो जाल्यार जेजूचे आसणे आसची गरज त्या खातीर सायबीड बाय कितें म्हणटा म्हजो पूत सांगता तितलें करा आनी जेजू आमकां कितें सांगता काय जेजू आमकां सांगता वचात म्हजी बोरी कबर पुरगूट करात वचात म्हजी बोरी कबर पुरगूट करात एक सांगात बोरी कबर पुरगुटपाचें काम कोणाचें to go forth and proclaim the good news, right? Missionary work around now. Who does this? कौन करता है? कौन करता है? हाँ, पादरी करता है, मादरी करता है, जाना. आणि कोण आहे? समाजचे पादरी आहेत ते. आम्ही करून जाय. सगळ्यांनी करून जाय. कितले साक्रामेंट आसात? 7 साक्रामेंट आसात. तातूंतले निमणे 2 म्हणजे संदेशा म्हणचे निमणे 2 म्हणजे त्या 7तले तुम्ही म्हणशात आनी 2 घेवंक जाय द लास्ट इन दी ऑर्डर 6वें और 7वें लग्न संस्कार हे दोनूय साक्रामेंट और म्हणजे पाद्रीपणाची याज्ञिकपणाची मागणी आणि लग्न संस्कार हे दोनूय साक्रामेंट what kind of sacraments कसले ते sacraments of mission पाठवपाचे म्हणटच घोराबो या घोराब्याचो वावर कितें what is the mission go forth and proclaim the good news वचात आनी म्हजी बोरी कबर पुरगूट करात सगळ्यांक उजवाड जायात हो दोन एका घोराब्याचो बिकॉज एक घोराबो हाचें कार्य निस्सांव जावन आसा टू प्रोक्लेम and this is the essence of being a Christian हेच आमकां पाप सायब फ्रांसीस
प्रेदिकाते इव्हॅन्जेलियम ह्या डॉक्युमेंटान आमकां सांगता एका क्रिस्तावपणाचे सार म्हळ्यार टू बी अ विटनेस गोवाय जावप बोरी खबर परगट करप बाय बीइंग अ विटनेस त्या खातीर एक घराबो दादलो आनी बायल भुरग्यां बरोबर एक गोवाय जाता विटनेस जाता जेची बोरी खबर परगट्टा उजवाड जाता सगळ्यांक पूण उजवाड सगळ्यांक जातलो जाल्यार आमी पयले सगळे घराब्यांत तो उजवाड फुलोवंक जाय तो उजवाड आमी पेरोवंक जाय आनी तो कसो जाता जेन्ना जेजू उजवाड आमी सदांच दवर आमच्या घराब्यांत जाल्यार आमकां विचारया आमच्या घराब्यांत मागण्याक जागो कितलो आसा काय पयले स्वार्थेन सांग डू वी कीप अ फिक्स टायम फॉर प्रेयर सगळे आमी मांडटा मदीं करून आमी म्हणटा घराब्याचो वडील कोण घराब्याचो वडील दादलो बापूय आनी आमी बापूय कशें आमी सगळे मांदार करता आमी मागणे मांदार करता काय आमी सांगता काय आमच्या घराब्यांत ह्या कुटुंब्यांत अमक्याच वेळार आमची मागणी आसची टोटली देवसाची मागणी हांवें म्हणा मागणी आसची आनी हो मागण्याचो वेळ आसचो जाता काय त्या खातीर आमी जायते फावटी सांगता बिफोर गेटिंग मॅरीड स्पेंड टायम इन प्रेयर टुगेदर मागण्यान वेळ सारात काजार आदींच कित्याक ती संवय काजार जातूच जावं त्या खातीर आमच्या घराब्यांत भितर सरया जेजू उजवाड आमच्या कुटुंबांत घराब्यांत ह्या उजवाडाक कितलो ह्याचेर गेला मागण्या वरवीं हाव ऑफन हाव मेनी टायम्स एंड इज इट रेग्युलरली एवरी डे जेन्ना हो जेजू आमच्या कुटुंबांत हाजीर आसता उजवाड वचत जाल्यार त्याच जेजूचो मोग आमकां चाखूंक कळटलो आनी ह्याच मोगान कितलेय कश्ट संकश्ट येवं जेजूच्या उजवाडाच्या आसऱ्यार पेकोवणी आमकां मेळटली आनी आमी आमचो घराबो कितें उजवाडान भरलेलो मोगान भरलेलो घराबो जावन सगळ्यांक एक गोवाय आमी जातल्यो जेजूची बरी खबर परगटतली गोवाय एक घराबो कशी आमी फुडें येतले असलोच मोगान भरलेलो दर एकल्याचो घराबो जावन कांदेल्या सायडीच्या मजतीन आमकां सगळीं बरोबर सत्मार्गा देवा सत्परिदा बाबा स्वर्गाने पृथ्वीच्या वृक्षाला आणि जेजू ख्रिस्ताच्या एकट्या सुद्धा आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्यावरती समालो आमकां आणि सन्मानो वंशजाच्या काळ आणि कष्ट सोसे ताका वसार सोडलो तो मेलो आणि ताका निमित्तो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा आणि ताचो जीवन जालो स्वर्गात सोडलो स्वर्गपिता देवा आमच्या वस्ता तेका चिनी आणि मेल्ल्यांची मुक्ती सत्मार्गा पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुदे भक्तांच्या एका आत्म्याचे मोसळे कुडीचे जीवनपण सासऱ्याचे जिवीत आमेन या वेळार आमचे गरजो आमी बापाक उठीवर करूया हे आसा देवाची चाकून जा म्हणजे सभेन जे उतरा प्रमाणे पवित्र सभेच्या वडिलांन पाप साहेबान विश्वानी पाद्रेनी आणि मोठवाशी बाबा भयणींनी सगळ्या आडकोळी आणि प्रश्नांमध्ये मारये भाशेन देवाची कशी पाळून आणि आपल्या आपोवण्यांतल्यान परजेताय बरेपण शिपडांक बापाचें बळ तांकां मागुया तुमच्या भुरग्याची मागुया मारिया सुमार 3 महिने एलिझाबेथच्या सांगात रावली आणि मागीर आपल्या घरा परतली आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी मारये भाशेन सेवेचे मन आपणावन खंयच्याच धर्मामध्ये अंतर करिनासतना एक सारकेपणान पणजेक नीत आणि सेवा दिवंक
बापाचो उजवाड तांकां मागया. तो सांगीत तितलें तुमी करात. कुरांतून एकामेकाचो हे जेजूचें व्हडांतलें व्हड तत्व जे आमच्या कुटुंबीक जिवितांत आमी जिवंक जाय. तर आमी न्हयच मारयेची भक्ती करून पूण जेजून आमकां सांगलां आनी फरमायलां तितलें आमच्या पेल्या आनी दुस्मानां सगळें बरेपण शिपडाव बापाचो उजवाड आमकां मागुया. वर्सांनी वाडटाना भुरगो घट जायत बेतालो आनी चणवायेन बरो येतालो आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर आसलो. आमच्या घराब्यांतलीं भुरगीं आनी तरणाटी न्हयस कुडीन वाडून पूण देवाचे वळखीन वाडून शाणेपणान आपलें जिवीत नेटोवन ती सेवेस्त तकलेची हातयारां जावंक तांकां बापाची गोठाय मागुया. तुम्ही कितें म्हणटात आनी करतात तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. एंड्रू डिसोजा आनी जॉय डिसिल्वा तशींच तांची भुरगीं देवाक आयज आर्गां दिवन ही आयची परब समोर तर तांचेर आनी तांच्या भुरग्यांच्या शिकपाचेर तशेंच तांच्या आनी आमच्या दर एकल्याच्या वावरा धंद्याचेर आशिर्वाद घाल म्हूण सायबीण मांयचे विनवणेन बापा लागीं मागुया. Bo mogar baba, आमकां मारशे मजतीन आमच्या दर एकल्याच्या घराब्यांत तुज्या मुलाचो उजवाड सदांच सांपोवंक इतली मागणी हांवें तुज्या फुड्यान दवरल्या ती तूं शांती भावनान मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचेर. आमीन. फुलां फळां पोंगा आनी सोल सुका फुलां कोश्टा कांटे हेच आमगेलें जिणे बांदून हाता बापा बेटो तुका ओंड्या आनी सोद्या बांदल्या. आयची पळोवप समोरून ठेवलो करून आपल्या बऱ्या भावल्या भुरगीं जायते खोश काडून जिवितांत सुखोलाय मेळून घेतल्या. बापान आपणाक बरी जोर दिनशाक दिवन बरी भलायकी दिल्या. आपल्या कश्टात आनी त्यागा भोवती बापाच्या बरेपणान आपल्या कुटुंबाचे कोणच्याचे आनी भुरग्याचे उदारपसन जालां म्हूण ती वळखता. हीच ही फुलां फळां तांच्या कश्टाचो भाव पुनायता. तो दिनवाशी मनान तांच्या बरोबर आमचोय दर एकल्याचो भाव लोंडो आनी खोश बाबाक बेगोया. मारिया आमची माय आपल्या जिवितांतल्या सुखा आनी दुखाची पावणे देवाचेर फाटून आपल्या घराब्यार आनी समेस्तांक संतोष हाडलो. असल्या मोगाच्या संबंधांनी आमच्या दर एकल्याचो बराबर संतोषपूर्वी करून ही उंड्या सोऱ्याची दानां आदाराय जेजूच्या मासा रोगतात बुडून आमकां गोठाय जावन ही दानां याज्ञिकाच्या हातान घालुया.
Może Baba Murino, możemy tuńcze bolidan sorko dedar deva Baba, mandato sneza omunu umaga. Deva amca sorgeyşe Baba, munissalyak jeglyas puda, ampar mahita uzun gedana, तिचे आंकवार कोणी वाढवला पण विचित्र तो एकदा पवित्र केले आपल्या घेतलेल्या मनशा स्वयंभावरवी आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करून आणि अशी आमची भेटवणी तुका मानदा दुसरी जावं ख्रिस्त आमच्या सुन्यावरवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोपे आसू आमची कावड जावो बहारूया Amity service Paratai Upavata Service Paramamcha Deva Deva Suya Oyoshya Pikoru Pavo Service Param Pavitra Baba Sorvo Dedara Isasna Chadeva Sorkari आणि Sorvodai आम्ही तुका दिन वाचून पावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो हे पूर्वेच्या समयार निती आमकारे मारिये कमी नमान करतना एका ताड्यान आम्ही तुका वाकणटा तुका वर दिता तुजी कीर्ती परगटा आपल्या अपारपणाची गोडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आबोय जाली आणि सासणीक प्रकाश तिणे संवसाराक फापयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी ताचे उद्देशी देवदूत आणि स्वर्गींचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाकणटा तांचे सगळे आमचेय ताळे दवरून आनंदान आम्ही तुझी स्तुती गायता So
बाबा परस्पर पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून कितेंय पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपले सुशेन गोष्ट मरण सोसून वेचे आदी ताणें मुंडो घेतलो ताणें वासून तो मुंडो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची तेच पुणे जेवण जातोच ताणें कास घेतली अनव्यांनी बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्यानी सासणी कोराराचे हे रोगत पातकांचे बोगसडे मेळच्यात तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत ते बाळगतले हे म्हज्या उगडासाक पुराय बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी मुक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवकरे आमा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वराचे विशेष विस्ताराने तुझे भविष्य विचूला सोड फ्रांसिस आमचे बाजून बाबा प्रेम करे आमची गोरी बाबा आणि सगळे यादी की उनका बरोबर इलाज निर्माण होईल पूर्वज वापराचा बरोबर स्मृतीने आमची बाबा मुलीची कामी होईल एक अशी त्यांजो आजच्या बाबाची निवड असतात तसेच मुलीची जीवन देण्याचा सासुचे सुख तांकां ज्येष्ठपती मेळ्ळा सगळे सांग तिचे पोचून गांवोळे म्हणून पाहू आमा सुमेसांची गोया करून मागता आयज आपली प्रॉडक्शन करता सुशील जॉयस त्याची भुरगीं आनी गोरजी हांची पण आपलो वाडदीस सोडून तांचे आशिर्वाद करून मागया वेळ आसा ती आमच्या घरांनी हॉस्पिटलांनी कोणी तांची पासून मागया अशी आमकां देवाची मागणी सांगायची भुरगीं बागेन दुसरे बागेन लुबता आनी सर्व तुका मागुलें ते सगळ्या भक्तां कडेन गोड सासी दिसताना आमकां मागली ताची सगळ्या शिवून रावन आमकां बाबा जेजू क्रिस्ताची शक्ती दिली त्याचे सोबोरवे त्याचे सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्व वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून ताकूड केल्लो मोग दूर एकल्याच्या घराब्यांत सदांच आसूंक त्याच जेजूच्या आसण्यान आमचे कुटुंब आमी मागण्या वरवीं भरूंक ताणें शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागया आमच्या आमची
वायटांतली आमकां रडय सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां रडय दया करून ह्या जिवितांत संवत्सरांक दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सरपंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमेश्वराक रेखता तर आमकां तुजी उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरवतां फुडें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशीन प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुमच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येदाय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात आमच्या दर एकल्याच्या गोराब्यांत आशीर जावन आपलो उजवाड आनी आपली पेकोवणी आमकां दिता तो जेजू ताका शेवगादा ही सोपणी आमी सुवाळी म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना जगाच उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली
मोगला जेजू ह्या वेळार तूं आमच्या काळजांत आयला. तुज्या मासा रोगदान तुवें आमकां बोडमोत केलें. तुजे मायेचे शेडून आमचो गुण करून आनी मोगाच्या संबंदान दोर एकल्याचो घराबो संतोष हाडटलो करून तुज्या मासा रोगतान आमकां घडायला. ह्या तुज्या व्हडल्या देण्या पासत आमी तुका दिनासता. ह्या परबे सुम्यार नोवेनाच्या दिसांनी आमकां फावो जाल्ल्या तुज्या उतरा पासत आनी शिकवणे पासत आमी तुका दिनासता. आनी ही शिकवण आमच्या गोरब्याच्या बऱ्या खातीर वापरूंक आनी कुर्ता दी म्हूण मागता. ह्या गांवच्या सगळे गोरबे तुजे आवय कांदलार्या सायबिणीच्या आसऱ्या खाल सुरक्षीत आनी सुखद आसात म्हूण आमकां भावार्थ आसा. तिच्या मागण्या उद्देशी तुजे थाय आमचो भावार्थ ओदीक खोलायेन वाडो. तेच कोरी आमची ही पिसाची भेटोवंक आनी देवाच्या उतराची मोडणी करून आयलोल्या तुज्या याज्ञिका फादर बॉनिफासियो हाच्या देण्या खातीर तुका वाखाणटा. तुजे मायेचे आमचे कांदलार्या सायबिणीचे परबेची तयारी करून जायतोच भार घेतल्या आमच्या पाद्रीगारा फादर डेरेक आनी हेर समुदायांतल्या भावा भयण्यांच्या देण्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता. आनी खोशे भाशेन आमकां आदार सहकार दितल्या बरेपणा खातीर आमी तुका वाखाणटा. प्रार्थूया. कोण वळ्या बापा
सांकवार मारयेक आमी आजमान दितना तुमी आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केले देखून आमी संतोषपरी जाल्या आनी विश्वासान तुका दावलो मारता ते सांकवार मायेची देव घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सडपडणाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. Moga Bapak Soviet minta pada body bahasa Cinawan, Musliman, itu sebab kalau Mutsriyat Kristus Shanti nani moga antum kana.